नमस्कार। हांव मनीला शिरोडकर, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आरजी मेंबर। IIT जी शिरोड्यान येता तेजेर निशेध करपाक हो आज व्हिडिओ हांव काडटा। आनी जी स्वप्नां सुभाष शिरोडकरान पळयल्या ती साकार जावची ना। ते IIT प्रोजेक्ट शिरोड्यान हाडटलो आनी आपल्या फॅमिली राज थंय बी करतलो हेजी स्वप्नां तूं विसर। तुमी आज पर्यंत एकूच काम केलां, पंचायतीन फॅमिली राज। आमच्या गांवान तरवळे गांवान एक MRPPL कंपनी आसा, थंय फॅमिली राज आनी आतां IITन बी फॅमिली राज करपाची तुजी स्वप्नां आसात। आनी ती बी कोणाच्या जिवार। आमचे जे ST बांधव आसा कितले तरी वर्सांनी ते जमनीर कसून खातात। तेंच्या पोटार आड येवन तूं तुजी स्वप्नां रंगोवपाक पळयता तें तूं विसर। सगळो गांव उठला, IIT प्रोजेक्ट नाका म्हणटात आनी तुज्या तोंडार एकूय उतर ना लोकांक सपोर्ट करपाक। पूण एक लक्षान धर, आरजी टीम शिरोडेची, शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची फूल सपोर्ट आसतलो आमकां आमचो त्या लोकांक। आमच्या गांवान IIT नाका ह्या आंदोलनाक आमी सदांच तेंच्या बरोबर आसतलीं। आनी तुजी स्वप्नां हें हांगसर पुरी जावपाना। गोंयभरच्या लोकांनी ही IIT नाका म्हणून धांवडावन घातल्या आनी तें खापर तूं आमच्या माथ्यार हाडून थोपपाक पळयता। आनी तें बी लोकांच्या जिवार। लोकांची घरां वयतलीं, रस्ते व्हडले करता तेन्ना जनावरां मरतलीं, लोकांक उदकाक त्रास, लायटीक त्रास, हजारो लोक येतले। सगळें जें कितें निसर्गा मदीं ते लोक वावुरता, रावता, कसून खातात तें तुजें पळोवन जावना। इतलो थराचेर तूं स्वार्थ चिंतू नाका। आतां तुजें जें रिटायरमेंटाचें स्वप्न आसा, पेन्शन इनकम खंयच्यान मेळटलें जाल्यार IITंतल्यान मेळटलें। तूं सुशेगाद लायफ टायम काडपाक शकतलो। हें स्वप्न तुजें आनी कांय ना। तुमी दुसऱ्याचें बरें चिंतपाकूच येवना हांगा। लोकांक फक्त तुमी त्रास करपाक आयल्या। तेन्ना तूं वेळीच सावर, आजून टायम आसा। IITचो प्रोजेक्ट जो आसा तो हांगसरल्यान तूं परत व्हर।